सनबर्न फेस्टिवलाच्या आवाजाच्या पोल्युशना आड कारवाई केल्या उपरांत डीवायएसपी जिवबा दळवीक कोणचो कॉल आयलो तें सांगचें म्हणून आपाचो अमित पालेकार मागता. पूण जेन्ना एक डीवायएसपीच्या लेवलाचो ऑफिसर स्टेज एक पर्टिक्युलर बंद करता because there is sound pollution and violation of sound norms, ताका इमिजिएटली कॉल येता. म्हाका दिसता जिवबा दळवीन आपलो कॉल रेकॉर्ड दाखोवपाक जाय की ताका कॉल आयिल्लो कोणाचो. After 10 minutes of he entering and stopping that stage, his call records also should be made public as to who had made a call to him to say, "What are you doing?" सरकारी अधिकारी हे आज सरकारी अधिकारी म्हणून ना, ते बीजेपीचे अधिकारी म्हणून काम करता. आमी पुलीस स्टेशनांची परिस्थिती पळयल्या. कायद्यान बंद केल्ले जाल्यार सावंड सिस्टम सीज कित्याक केली ना, आमदार कार्लोसाचो प्रस्न. It is not simply shut down. Shutdown will happen when the seizure takes place. So, my question is, if there was a violation of the sound and you were trying to stop stage, any one stage, because of the sound violation, in compliance with the High Court direction and in compliance with the collector's order, then there is no question of simply shutting down without seizing the equipment. SP Watson म्हणटा, ही आवाज पोल्युशनाचेर नजर दवरूंक केल्ल्या कमिटीची कारवाई. See, it is not an action by Goa Police alone. It is a committee action. तो एक noise pollution committee, enforcement committee बनाया, जिसमें there is an assistant collector, additional collector है, एसडीपीओ म्हापसा है और एक गोवा स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड से एक रिप्रेजेंटेटिव है और इनके सपोर्ट में पुलिस है. तो एनफोर्समेंट में तो पुलिस ऑफिसर्स ज़्यादा मतलब दिखाई देता है. तो that is why it is an joint effort. It is a joint effort, but Jiba being SDPO and he was there. मजगती, सनबर्न फेस्टिवलान मोबायल चोरपी सात जाणांक धरले. 25 लाखाचो माल जप्त. सात लोगों को गिरफ्तार किया है. ये बेसिकली मुंब्रा, महाराष्ट्र से आया था इधर और इनका प्राइमरी टारगेट था हाई एंड मोबाइल फोन्स. तो अभी इनके और भी साथियां हैं. हमारा टीम अभी ऑपरेशन कर रहे हैं, but we will update you. हमने 29 फोन्स, जो हाई एंड फोन्स, हमने इनसे रिकवर किया है. It's close to ₹25 lakh, ₹25 lakh के आसपास की सब फोन मिला के और जो आइटम इनसे अलग से मिले, वो सब मिला के 25 लैक्स के आसपास इनसे. Bureau report, prudent.